तळावली हजारांनी भाविक एकठांय येवन इतिहासीक सेंट एन इगर्जेंत वर्सुकी फेस्त मनयले, जाका तवशाचे फेस्त अशेंय म्हणटात. ही पोरणी परंपरा अजूनय पुराय गोंय आनी भायल्या वाठारांतल्यान खास करून आंगवणे खातीर आशिर्वादाची आस्त बाळगपी लोकांक आकर्शीत करता. भाग्यवंतान आमचे पासत विनोती कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवन जोकिंग आनी आनांक मनीस जाल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय सांची कृपा तुवें फावो केली. तांच्या दोगांयच्याय मागण्या वरवीं तुजे पोरजेक तुवें बासयलेली सोडवण फावो कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. भाग्यवंत आनाच्या मुजतीन सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार.